नमस्कार. नाव रुपेश माचेराव. सगळ्यात पहिली आज जी वार्ड 2 नेत्रावळी पंचायती भितरल्यान जी जैत मेळ्ळा ते सगळे जे कार्यकर्ते आसा जे म्हजे बरोबर जे वांगडी आसा तशें नेत्रावळीचे बाकीचेय लोक आसा ज्यांनी प्रत्यक्षरित्या किंवा अप्रत्यक्षरित्या म्हाका जिखोवपा खातीर सहभाग अशें तें देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फावटी वार्ड 2 भितर जेन्ना कॅन्डिडेट रावलो लोकांचो नारो एकूच आशिल्लो की ह्या फावटी एक शिकिल्ले मनशाक सुशिक्षीत मनशाक आवाज करपी म्हळ्यार अन्यायाच्या विरोध झगडपी मनशाक आज पंचायती भितर धाडचें आनी ह्या हातूंतल्यान हें पावल मारिल्लें आनी आज हें जैतवेन जाल्लें आसा. तशें तुमी सांगलें की वार्डा जेन्ना भोंवता तेन्ना म्हाका इतले विकर सेक्शन लोक मेळ्ळे जांचे खातीर घरां आज लायट ना. सो इतले दुर्भाग्य आनी ह्या विकर सेक्शनाचे तांचे काळज तांची आज अपेक्षा आशिल्ली तांच्या दोळ्यां भितर एक आशा आशिल्ली हय की आमी जर तर निवडून आयलीं जाल्यार तांचे आमी काम करून दितलीं आनी अशें तांच्या आशिर्वादांतल्यान आज हांव निवडून आयिल्लें आसा. आनी जी 5 वर्सां आसतलीं ते नेत्रावळीचे पंचायती भितर जो जो विकास करपाक जाय त्या वार्डांतलो करपाक जाय ताजे खातीर सदैव आसतलें. अशें थोडे जिखून आयल्या की ज्यांची केस सुप्रीम कोर्टात पेंडिंग आसा आनी आयज ते जिखल्या ह्या केसीचेर मुखार कितें जातलें? जे कॅन्डिडेट ज्यांची ऑलरेडी डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन हातूंक आसा एक्चुअली तशें जर तर पळयलें जाल्यार दिस इज द कंटेम्प्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट. पूण आतां तांकां जे मुखारलें कितें जातलें तें तांचे कायद्याचे बेजून जातलें. पूण एक सांगता कायद्याच्या मुखार कोणूच व्हडलो ना कोणूच बारीक ना. नेत्रावळीच्या ग्रामीण भागांतले जनतेक कितें मेसेज आसा? म्हजी मेसेज इतलीच आसा जो विश्वास जो तुमी हे म्हजेर आज दवरला ताचे 5 वर्सां भितर केन्नाच तडा दिवपाना आनी ज्या ज्या लोकां खातीर जी जी कामां करपाक जाय सदैव 24 तास तांचे बरोबर आसा. लास्ट दिसाक डिसिजन बसपाचें आनी ज्या कार्यकर्ते फाटल्यान तुजी आसा कशी मेहनत घेतली आनी कशे तरेन जीत हासील केली? जे वार्ड जो आसा थंय आज सर्व पक्षी सगळे पक्षाच्या लोकांनी मेळून पार्टी सोडून आमच्या वार्डाचो स्पेशली डेव्हलपमेंट जे आमच्या आज हांगा कामां जाल्लीं ना हे धरून आज म्हाका मुखार काडिल्लें आसा. निश्चित ह्या कार्यकर्त्यांची मेहनत विफल जावपाना. तांचे जे ते धरून ध्येय धरून तांणी जें काम केलां निश्चित ती कामां पूर्ण करतली. नेत्रावळीच्या वार्ड नंबर 2 बरीच टफ फायट आशिल्ली पण जे भाशेन ग्राउंड लेवलार जे कार्यकर्त्यांनी काम केलें लास्ट मोमेंटार पासून त्यांचे फॉर्म भरपाक तयारी नासली पण गांवचो जण एक वोट वाड्यावयले एक वोट जालो आनी अशें दिसलें की एकूच जे शिकिल्ले मनीस आसा तेका आमी काडपाचें आनी होच एक चान्स आसलो कारण जे दोगोय अपोनंट आसले ते तितली कॅपेबिलिटी लोकांक दिसना तेंचे भितर आनी होच फॅक्टर घेवन आमी आयज बरे हाय लीड घेवन जिखून येयल्ले. जिखले एट लास्ट तुमी? जिखपाचे आसले आमी ऑलरेडी पयलीं आमगे काउंट केल्ले तेच्यान प्लस जाले आमकां. प्लस जाले. आतां जी लोकांक कामां सांगलेली आसा तुमी जातली काय म्हणटा? शुअर जातली. जातली. म्हणजे आमची अशें आसलें की सगळ्यांचें की राखीव अमित नायकाचेर खूब विश्वास आसलो की ते कितें तरी आमच्या ह्या गांवांक कितें तरी बरें करतले म्हणून आनी ते करतले तेजे मदीं एक क्षमता आसा. म्हणटरी तें आमकां अशें जालें की आमकां सगळ्या गांवचे लोक आसताले की तेकाच निवडून हाडचो आनी ते आमचे तेजे पयलीं ते खूब सोशल वर्क जाले आसा सगळ्यां खातीर खूब काम कितें आसा म्हणटरी ते आपल्या वाड्या खातीर कितें तरी करतले आमकां खूब आशा आसा. थँक्यू. आज जिखून येतगीर जे आमचे जे कार्यकर्ते आसात तांणी जे सांगणी करून घेतिल्ले देवाक तांचे मान दवरून आमी आज आमचे बांदवाडा हांगा बेताळ देव तशेंच वर्गण दुर्गा देवी तशेंच जामखडपार सिद्धेश्वर जामखडपार बंधन पुरुष आनी दत्तगुफा हांगा येवन आमी देवाचें दर्शन घेतलें. कडल्यान आतां आमी सिद्धेश्वर देव तशेंच कपेला कडेन वतलीं आनी हें आमचे ज्या कार्यकर्त्यांनी एक मागणी केल्या देवाचेर विश्वास दवरिल्लो सो तातूंतल्यान आज आमकां ही जैत मेळ्ळा. तातूंतलें पयलो स्टेप हो देवा म्हऱ्यान आयल्यान. तशेंच आज आमी लोकांक जशें सांगिल्लें की जशें आमी जर जिखून आयलीं जाल्यार तुमकां परत मेळून थँक्यू म्हणपाक येतली. पूण आज पावस जाल्ले कारणान आमी मातशें स्थगीत दवरला. फाल्यां सकाळच्यान आमी आमचे जे मतदार जातले आमचे जे वार्डांतले लोक आसा तांचे लोकांची भेटी घेतले आनी तांकां आमी थँक्यू म्हणटले.